सुरुवातीक गीत गाऊया A2. A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनाक एकाच काळजाक तुझे मुखार आमी येता एकाच मनाक एकाच काळजाक तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन नमन करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्याक एकाच मनाक एकाच काळजाक तुझे मुखार आमी येता एकाच मनाक एकाच काळजाक तुझे मुखार आमी येता. देव बरो दीस सगळ्यांक तुमकां देवाक आयकून दिवया, देवाक वाखाण दिवया. आयज नोवेनाचो तिसरो दीस देवाक आर्गां दितना आमी आयचे दिसा मागतले हांव वो मिसपेटयतले हांव कॉन्फरी बसोत ते उपरांत तुमी शिवांक येयल्याच्या वतमे बसोत आनी मिगेल फेर्नांदीस आनी फामील ताच्या वांगड्या बसोत जिवे आनी मेल्ले आसात. तेच परी आमी मागुया आयज आपलो वाडदीस समोरुमता नामेश काणकोणकार ताका आनी ताचे फामिलीचे देवान शुभाम आशिर्वाद घालूंक. आनी तेच परी आयज आमी मागुया झोन 7 आनी 8 जायते भाव भयण हांगासर आसात, सगल्यांक एक मेळूंक ना, घरांनी आसात जावं दुयेंत आसात, सगळ्यांक ताचे बसत मागुया देवान भगन मारयेन इमाकुलात सायबिणीन शुभाम आशिर्वाद घालूंक. आनी बोरवंशान बोवार्थान मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी सर्विस्पूर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या प्रिच्या बंदबिडीनो, आमी जेन्ना ही तयारी करतना आयचे दिसा आमी विशय घेतलेलो आसा पेल्याची गरजो ओळखून तांकां आमी आदार दिवया, तांकां आमी पावया. आयचे दिसा मागुया ज्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां इस्फुर्ती मेळटली तेची इस्फुर्तीन आमी पेल्याची गरजो जावं संवसाराच्या मळार जावं राष्ट्राच्या मळार जावं गोंयच्या मळार जावं आमच्या जणेकल्याच्या फामिलीच्या शेजाऱ्याच्या मळार ताची गरजो ओळखून शिकून तांकां फावो तो आदार दिवंक आमकां उर्बादी बोड दी काळजी दी म्हूण मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतली जावंक वेळार आमी जायते भासांनी दुसऱ्यांच्या गरजांक आमी कुड्डे जाल्यां बेरे जाल्यां आमकां तें पळोवनूच चुकना, आमी आमच्याच गरजांतल्यान हुस्केवन भरलेले आसा. तो जायते देवाचेर एकामेकाचेर आमी पात खावप मान केल्यात तांचो उगडास करून दूख धरून बोगसणे मोग आमी तयार जावया. हांव पातकी सुरपुरविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चरून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान चरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. ह्या पासत बगेन सदांच वाड मारयेक सगळ्या दिलतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपुरविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूट कोर, सुमिया काकूट कोर, क्रिस्ता काकलूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमिया काकलूट कोर. सुमिया काकूट कोर. प्रार्थुया. कोनवड्या बापा, आमची खालती मागणी दुयेन आयकून घे आनी कोश्टां दुखेनी वळवळटल्यांक आदार दी.
तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदिल्ल्या खोटेपणान आमी पोत्तून बोश्टोंक निर्मी नाका. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या ससनाक. आमेन. इसायास प्रवादियाच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेसाच्या मुळाक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. ताचेर सोरेस्पराचो आत्मो देंवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सोरेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन नियानीत करचो ना, लोकांचे आयकोन तो फोरमाण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपण तो दोलडीरांक नीट करून दितलो आनी पृथ्वीच्या ल्हानबी खालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोबद निश्ठूर मनशाक मार घालची बोडी. एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशाचो नाश करता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाच्या आंगळे आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटीं सरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आश्वेल इश्टागतीन भोंवतात आनी ताची पोरां एकठांय न्हिदतात आनी शिव बोयला भाशेन तोंड खाता. दुदाचे भुरगे सोरपाचे दोलीशी खेळटा. सुपुल्ले भुरगे खुर्शेच्या बिळकांत हात घालता. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार ती कांयच वायट करिनात वो नुकसाण दिनात. दर्याक उदकाची बोत्ती येतात तशें सर्वेस्पराचे ओळखीन सगलो देश बरोन येता. त्या दिसा जेसाचे पाळ सगल्या पोरसांक एक खुणा कशी उबे रावतले. सगळीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें गोर मोहिमेवंच जातलें. देवाचें उतर हें. अंतर कित्याक आमचो जबाब जातलो. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो नियनितीन तुजे पुर्जेची मनसुबी करतलो आनी तुजे दुर्बळाक नीट करून दितलो. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. ताच्या काळार वचतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंदरीम आसोसोर शेकान शेक ती तोपतली. एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यंत न्हंयचे देगेर थान पृथ्वीचे शिमे पर्यंत चलतली ताजी राजवट. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उलो मारतले गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. सदांकाळ ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्याक तो कसोर तें तोपूं. पृथ्वीची सगळीं कुळां ताका लागून आपूण सदोळ म्हणटली. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वे
sporak soy soy, solve sporak soy soy, solve sporak soy soy, solve sporak soy soy. Aki powico pa, iku to uswar, soglia to shipota, ty co ekotrakta, solve sporak soy soy, solve sporak soy soy, solve sporak soy soy, solve sporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवी असो. तुमचे सवे असो. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. एकदा पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाकणटां. वय बापा, तोरेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत, आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खोशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसांक वाटेन व्हडोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात तें पळयतले दोळे बागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी रासा आशिल्ले, पूण ताका पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हज्या प्रिय भावन भयणीनो, जेजू बरी जेन्ना जेजू कुशालकायेन बोल्लो, भावणांनी बोल्लो आनी ताणें बापाक दिन वाचलो, आमी बापाक दिन वाचुया. हांव पयल्या वाचपाचेर मातशें लक्ष घालूंक सोदतां, आनी तें म्हणल्यार इजायासाचो 11वा विसर, द मोस्ट ब्युटिफूल रिडींग इन द ओल्ड टेस्टमेंट. आनी खरेंच तें तर घडलां आनी घडटलें. संवसार सूर जातलो. हेंच पळोवन नियाळून 19व्या शेंकड्यांत एकलो चितारपी आर्टिस्ट एडवर्ड किक्स ताणें एक चित्र चितारलें. चितारपाक 2 भाग आसले. पयल्या भागांत फुडें इन द फ्रंट ताणें रानवटी मोनजाती आनी धाकटीं भुरगीं एकामेकाच्या मोगान हांसून खेळून तीं भोंवतालीं. दे यूज्ड टू मिक्स विच अदर. आनी एट द बॅकग्रावंड ताणें खंय घातलें, जे पयलींच फावटी युरोपाचे मनीस अमेरिकेक पावले ते वेळेचे दिगेर एकामेकाचे इश्टाकुतीन उलयताले, एकामेकाक येवकार दिताले. हें सैमांत घडूंक ना. पूण जेन्ना सर्वणार येतलो तें घडटलें म्हूण आमकां इजायासान सांगलां. आनी इजायासान जेजू येवच्या आदीं 1000 वर्सां आदीं ताणें बरोवन दवरलेलें. सर्वणार आयलो आनी सर्वणार आजून आमचे मदीं जियेता. हें घडपाक जाय. हें घडटलें केन्ना तें आमी नकळो, पूण तें घडूंक आमी करूंक जाय. वी हॅव टू मेक इट टू हॅपन. जेन्ना म्हजे इश्टनो आमी एकूच म्हयनो उरला हें वर्स संपूंक, पूण ह्या वर्सान आख्या संवसाराक हालयलो. संवसारान जायत्या भासांनी एके वाटेन सृश्टीचें, संवसाराचें, पृथ्वीचें रूप नवें जावपाक सोयेक दिलो, पूण मनशा कुडाक आनी जायत्यांक बरोच तुकयलो. गोंयांत, भारतांत लोक थारण ना. फार्मर्स, आमचे शेतकामती उचावळ जाल्ले आसात. आख्ख्या भारतांतले शेतकामती कशे भाशेन उचावळ जाल्ले आसात.
आनी दिल्लीच्या शाराक 5 वाटेनी ताणें ब्लॉक केल्लें आसा. कित्याक आमी इंडियन्स भारती आमी शेतकामती, आमचें मेन प्रोफेशन शेतकामतपण. ताचेर आड सरकारान बील काडलेलें आसा, फार्मर्स बील. हाचेर हे शेतकामती उचांबळ जाल्ली आसात. गोंयांत म्हणजे अशें तुमी हेच्यान पळयता आसतले, गोंयचो लोक उचांबळ जाल्लो आसा. कित्याक गोंयचे पेटमेंट दिल्ल्यो आमकां जी देणी आसात तो सरकार निसंटण करूंक भायर सरलेलो आसा जायते प्रोजेक्ट हाडून. आनी तातले मुख्य हुस्को गोंयकारांचो जाल्लो आसा कोळसो. कोळशान आमचें गोंय भरून आमचें गोंय निसंटणाक पावयता. आनी आमी तें शिकूंक जाय. आयचो विशय आमकां सांगता पेल्याच्यो गरजो आमी शिकून आमी ताका गरजांक पावपाक आमी उपाय घेवंक जाय. म्हणजे अशें आमी शिकूंक जाय. जायतो वस्तू आमकां खबर ना. तुमकां खबर आसा जावं नकळो, आमच्या गोंयांत वास्कोत जे हार्बर आसा थिंगा 2 बर्ड्स, एक आदानीक आनी एक जिंदालाक भेटयल्लो आसा. तांच्यो गरजो शाती पावंक गोंयचेर आमकां वायट थापलेलें आसा. आमी जायत्यो गरजो आमकां आसतल्यो. आमकां शेजाऱ्याक जावं, आमचे फामिलीक जावं, आमच्यो जायत्यो गरजो आसतल्यो. आमकां हें कोरोना येवन जायते आमकां एकामेकाक आदार दिवंक सयक मेळिल्लो आसा. हें आमी शिकूंक जाय, हें आमी पळोवंक जाय, हें आमी जाणून जावंक जाय. तेन्नाच आमच्यांनी ह्यो गरजो शाती पावूं येतल्यो. आयचे दिसा म्हजें इश्टनू, ह्या 11व्या आवेस्वरांत जें इजायासान म्हणलां तें जेजून घडोवचें करूंक जेजू सरवंडार कसो आयलो. त्यो सैंबा प्रमाणे केन्नाच जावंक नात आनी सैंबा प्रमाणे घड जावच्यो नात. पूण जे इजायासान कितें सांगलां तें सरवंडार येतलो तेन्ना अशें घडटलें म्हूण आमकां दाखयलां. आनी तें घडून येवंक जाय. तें म्हणल्यार नवी पृथ्वी, नवो स्वर्ग हो आमी संवसारांतूच सुरू करूंक जाय. जेन्ना पेल्याची गरज वळखता आमी शिकता, पेल्याक आदार दिता, तेन्ना तो नवो स्वर्ग, नवी पृथ्वी आमी रचून हाडटा. म्हज्या प्रिय इश्टनो, बाबसाहेब हातांचो जेन्ना ताणें हें पुस्तक, हें आपली चीट काडली लावदातो सी, ताणें आमकां सुरू करतना हें सांगलें, आमकां समेस्तांक एक कॉमन घर आसा. समेस्तांक तेंच घर, एकूच घर आसा, ती जावन आसा प्रितूम. आनी क्रिस्तांवांक आमकां एकूच घर आसा. सगळ्या मनशां कडेन एकूच घर आसा, ही श्रिस्ती. ती आमी सांबाळूंक आमच्या हातान घातलेली आसा. म्हज्या प्रियेश्टनो, आमी जेन्ना आयचो विशय घेवन आमी हो नियाळ कोत्ता, आमी पेल्याच्यो गरजो ओळखून आमी उपाय घेवंक आयचे दिसा आमी मागुया. कित्याक खरीच ह्यो गरजो आमी शिकूंक जाय. जावं भारताच्या मळार, जावं आख्ख्या संवसाराच्या मळार, जावं गोंयच्या मळार, जावं आमच्या शेजारच्या मळार कितें घडलां, कितें जालां, आमी पळोवंक जाय, आमी शिकूंक जाय. जावं आमकां ह्यो न्यूज पेपर्स आसात ताचे वयल्यान, जावं आमकां TV चॅनल्स आसात, जावं आमकां मोबायल्स आसात, आमी शिकूंक जाय. जायत्यो वस्तू आमी नकळो आमी जाणून जावंक जाय. तेन्नाच आमी खरेंच उपाय घेवंक वावतले. आमचो गोंयचो लोक आमकां आतां उचांबळ जावन रडटा. आमी त्यो जाणून जावन कितें तरी आमी उपाय घेवंक जाय. 3 उपाय तरी आमी घेवंक आयचे दिसा निश्चय करुया. पयली सुवातेर मागणी करुया. मागणी करून आमच्यांनी खरेंच जें आमच्यान करूंक जायना तें देवाच्यान करूं येता. दुसरे सुवातेर म्हजे इश्टनो, जे आमकां उपाय दिल्ले आसात, जावं न्यूज पेपर्स, जावं चॅनल्स, जावं मोबायल्स, आमी शिकुया. जाता ती लोळूक घेवया. लोळूक घेवन आमच्यांनी दुसऱ्यांक सांगूं येता. तिसरे सुवातेर वी कॅन कॉन्शियंटायज अदर्स, वी कॅन सेन्सिटायज अदर्स. आमच्यांनी दुसऱ्यांची मनां आमच्यांनी ओळख घालूं येता. दुसऱ्यांची मनां बदलून तांणी कितें तरी करूंक, वावरूंक आमच्यांनी हो वावर करूं येता. तर हे उपाय घेवन म्हजे इश्टनो, हे मिसांतल्यान आमी मागुया. सायबा, आमी पेल्याची गरज ओळखून घेवंक तूं आमकां कृपा दी. आमकां तुजो आदार दी. आमी मागण्यांतल्यान ते तुजेशी हाडूंक आमकां शिकय. आनी आमी ही नवी सृश्टी, नवो संवसार जंय कोलो आनी मेंढरो बाराबर जियेतली, भुरगो फुरशाच्या बिळकांत, बुराकांत हात घालून ताका वायट जावचें ना, वाग, शिव आनी हेर मोनजाती बाराबर रावतली, आनी संवसारांत शांती, नीत प्रमाणीक वसतली.
हें जावं आमी मागुया, वावरुया आनी सदांकाल आमी एकामेकाक सांगुया. दानात वेळार गीत गावया C31. C31. संसारांतल्यो मोनजात पेटू तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो चलत्यो आनी होलक्यो गुणिता कोश्यो मानत्यो तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलो Patki soyman takne soylo Tos betuka korta polo Ani amche kaklute foy Tujats mokal putak dadlo Patki soyman takne soylo Tos betuka korta poloy Ani amcher kaklute foy. म्हज्या भावन भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर्वपुर्विदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. आणि तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दोयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय ही भेटवणी वरवीं प्रोत्सन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपुर्विदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वचूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोवण्याचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीप धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारा संगाती तुजे मोहिमेचें गितोन आमी निरंतरी गाजयता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन सर्व जीव आनी पवित्र पावप जाता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भिडवणी कोच्या एका शापोरसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी मागणें कोत्ता तुका भेटूंच्याक आमी हाडलें ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आदण्या पाडून आमी हो संस्कार समोर उमता. आमी सगल्यांनी उबीच रावंक वावरुया. तो बरो दिन जालो ती राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर तुमची. तिसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेऱ्याचें रगत. पातकाचें बोगसणी मिरच्यान तुमचें पसत आनी समेस्त मनशें पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडसाक कुरात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, आमचे श्रीवणी बसत तुज्या पुतान सोंसतल्या कोश्टा मरण्याचो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोदनान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मीत. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाची माये भोव बेगीन आंकार मारीच्या बेगीन तुजे तुज्या पुतीच्या तुज्या भक्तांच्या तुज्या बेगीन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षींच्या बेगीन तुज्या वाजाच्या गोंयच्या पात्रोनांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगता तुवें वेचून काडलोलेंच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. ताचे विनवणीचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास करता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवंड्यांक आनी दर मुणयाऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जळून घेतलोली सगळे पोरचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोनवळे बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुज्या थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक ओंतरलेल्या समेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातले म्हूण आमकां बरवंसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. जेजून नवो संवसार नवी प्रितूम घडोवन हाडूंक आपूण सरवंडार कसो आयलो आनी इजायासान जें कितें सांगलां तें घडोवन येवंक आयज आमच्या हातान हो वावर घातलेलो आसा. आमीच तें करूंक मागण्यांतल्यान आमी कितें घडटात तें शिकून आनी दुसऱ्याच्या जिवितांत वळख घालूंक हे उपाय वापरून आमकां आदार दी म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना घेवन सर्गीच्या बापाक सगल्यांनी हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव. तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवासकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकातांतली वटाय. कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनार. स्मी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुवेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणींच्या ससनाक आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मायमोगान जेजूच शांती भेटोवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. Jezu Krista जिवेदाची पुता तुजे कुडेन रगत आमी शिवंक वेता ती आमची चुट्टी आनी कासायना जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद मेळूं. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितरीचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू आमी म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक गीत गावया. D23. D23. जिविताचे उदक हांव पिवूंक घेवचें ताणेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावूंक घेवचें भुकेल्यारू जिविताचें उदक हांव पिवूंक घेवचें ताणेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावूंक घेवचें भुकेल्यारू आमचो आत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता. आमचो आत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता. प्रिया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुल्लोकतेच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोभ दिवंक आमकां शिकय हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हजे शेनो आमी कुमन्यां घेतना बरे भशेन घेवया आनी आमच्या वडिलांच्या मागण्या प्रमाणे आमी दिसाच्या दिसा कितें तरी देणगी घालूंक जाता जाल्यार घालची. कुमन्यां घेतोच थिंगा एक गोडे बॉक्स आसतलें. कोण चुकल्यात जाल्यार सुरत एक येताना घालूंक तुमी घालूंक वावचें.
निकुमण्या घेतना बरी भशेन घेवया, एकामेका वसत मागुया. सर्विस्फोट तुमची सवी आसूं. सर्वपिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. पुसून यात क्रिस्ताची शांतीन एकामेकाची गरजो समजून घेवन एकामेका पासत वावरूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. शेवटाक आमी गीत गायतले T2. सांभाळ तू मोजे भितर नितोळ निर्मळ काय सुंदर आंखवारी पाखी वंती आंखवार सुरेख सुंदरी नाखुय सोरूच कंदुश्री तुझे सामकार रावोशी Ripaki vonti aqua sore sundori nakoi sorus kondusri tuje samkar ravoshi noketramu kutmatyar subit surya vostrangar sundrachi monoi payak lily full deva mukhar aquari baki vonti aquar sore sundori nakui sorut kondu